हाडला ताका उलोवपाक हांव उबो आसा. स्पीकर सर, खरोखरच ही बरी गोश्ट आनी खरोखरच एक उजवाड घातलेलो तेणी. हे स्ट्रे डॉग्स म्हणटा पळय ही खूब मोठी चिंता सद्या गोंयाचेर पडलेली आसा. कारण स्पीकर सर, पयरूच आमच्या दिवाडेन सुद्दां एक मोठो व्हडलो इन्सिडेंट जाल्लो आसा. काही नाही काय आतां तुमी जाणा आसा स्पीकर सर, जो आमचो ओल्ड गोवा हो ट्युरिस्ट म्हणजे चर्चीक म्हणजे भरपूर येता ट्युरिस्ट प्लेस. ह्या कारणाक दिसाक 15-20 हजार लोक येता. कुत्र्यांची जर पळयत न्हू आयज गँग जाल्यार कमीत कमी 20-20 कुत्रे एकाच बरोबर त्या ट्युरिस्टां फाटल्यान धांवून वयता. सो ट्युरिस्ट कितें करता, बॅग म्हणून घेवन येता. तांकां दिसता कितें आपल्याक कितें तरी खावपाक हाडला. ह्या कारणाक लागून पण तशें जायना आनी ती भिता आनी मागीर ते तांकां चावपाक वयता. स्पीकर सर, त्याच बरोबर स्कुलाची भुरगीं शाळेन वयता. ह्या भुरग्यांक सुद्दां जर आयज जर गेलो जाल्यार सेफ अशें ना. कारण एक कुत्र्यांचें कितें ना जाल्यार कितें तरी सोयी करपाक जाय. कारण आयज सगळ्यांनी उलयल्लें आसा, पण खरोखरच हेजेर आमच्या सरकारान कितें तरी निर्णय घेवंक जाय आनी बऱ्यांतली बरी गजाल आमच्या संकल्प आमोणकरान हाडलेली आसा. थँक्यू. येस, योर एक्सलन्स.